Sasna sasna naman tuta, sarveskoda eklatida. Sasna sasna naman tuta, tumbo morato, tumbo trida, tuci moima, sogliamata. या ख्रिस्ताच्या बलिदानात देवाक दिनवास भाग घेवंक सोदी आपल्या वाडदिसा सुमयार वेनेसा क्रास्त तुजे खातीर मागुया बरी भलायकी बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावे आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचो सेवादोर आमकां चड एकल्यार क्रिस्ताक भाशेन वागूंक दुसऱ्या उतरांनी आमच्या फुडें येता ताका इमिटेट करूंक आमकां उलो करता. ताचे भाशेन वागप म्हळ्यार ताच्या जिवितांतले कोरण्यो शेगूण आमी आपणावप. ते म्हळ्यार पेल्याचो मोग, पेल्याताय दया, पेल्याच्यो वस्तू गरजो ओळखून घेवन तांच्या आदाराक पावप. तर भयणी भावांनो, ह्या बलिदानात भाग घेतना क्रिस्ताक आमच्या जिविताचो माज करून ताचेच सारकेली आमी जावंक शिकून आमकां कृपा आनी बळ मागुया. पूण कितलेच फावटी ह्या समयाक आमच्या जिविताचो माज करूंक ना, ताचे भाशेन वागूंक आमी प्रयत्न करूंक ना, ताची पाटलावदार रावून सभे माजार आमी परगटूंक ना. पूण फाटीं जाल्यार आमी संवसारी मनशां कशी जियेल्या, संवसार दाखयता ती वाट आमी चलूंक प्रयत्न केला. ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुखविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसुगण्या उच्चारून सांगता, मोनान चिंतून तनान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बाकी ती सदांच कुवार बरी सगळ्या देवरिता आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुशी खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव, आमची काकूट आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक बाबू सुमया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सुमया काकूट कर. प्रार्थया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. देवा, आमच्या कोणगोल्या बापा, तुज्या पुतान आमचे पासत खुर्सार वडवडून आपलो जीव दिलो आनी दुस्मानाच्या जुलुमांतली आमकां सोडयली. ही तुजी व्हडा मोगाची येवजण उपकारी काडसां मानून घेवन
मैमेवत कुलोचवतपणाक पावूं आमकां फावो कर. म्हण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमयात ज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तगरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनान. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. महादोर सोबेन गामाल्याल नांवाचो एक फारीजो आसलो. तो एक नांव वस्तो धर्मशास्त्री म्हूण आख्खी पोरजा ताका लेखताली. फुडें सरून त्या मनशांक थोडो वेळ भायर काडात म्हूण ताणें मागलें आनी सोबेत म्हळें, इस्रायलितांनो, ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदतात ताची चोत्राय करात. ह्या आदी देवदास नांवाचो कोण एकलो उपसलो आपूण एक मोठो मनीस म्हूण सांगूंक लागलो आनी सुमार 400 मनीस ताच्या फाटल्यान गेले. पूण ताका जिवेशी मारलो आनी ताचे फाटलावदार शिपडले आनी नाच जाले. उपरांत लोकवंटीच्या समयार जुदास गलिलाकार उप्रासलो आनी आपणा फाटल्यान जायत्या लोकांक ओडलो. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचेय शीस जोळी मोळी शिंपडले. तो तुमकां सांगूंक सोदता तें हें, ताचे सोशिले पयस सरात आनी ताका सोडात. कित्याक येवजून हो हें काम मनशाचें जाल्यार तें आपशींच नाटक जातलें, पूण तें देवाचें जाल्यार तुमच्यान तें नाटक करूंक जावचें ना. त्या भायर तुमी देवाचेर आड झुजूंक पावशात. ताचे ताणें मानून घेतलें. ताणें धर्मदूताक आपोवन धाडले, ताका मार दिलो. जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावं ताका शिटकायले आनीक सोडले. जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोंसूंक आपणाक भाग मेळ्ळे म्हूण खुशाल जावन त्या महाधर्मसभेंतले भायर सरले. ते दिसपोटी देव मंदिरांत आनी घरांनी शिकोवन दीत आनी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटीत रावले. देवाचे उतर देवाचे उतर आमच्या काळजाक खुशालकाय हाडटा. मोगान ताच्या उल्याक जबाब दिवया. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्परच्या घरान करूंक म्हजें तिकान. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरान करूंक म्हजें तिकान. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारो, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाच्याच मुखार हांव खांपना. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरान करूंक म्हजें तिकान. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरान करूंक म्हजें तिकान. सर्वेस्पराची गोडसाण चाकून भोगूंक ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरान करूंक म्हजें तिकान. हें हांव खात्रेन जाणो, जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज गोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरान करूंक म्हजें तिकान. शिववर्तमानांत आमची काळजां मनां तयार करुया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. कोण्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता, त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय.
सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवी आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजू गालिलियाच्या ओ तिबेरेसाच्या दर्याचे पलतडी गेलो आनी लोकांची उरपोंच ताची फाटल्यान गेली. कित्याक पिडेवोता खातीर ताणें केल्ल्यो खुणा ताणें देखल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या सिसा सांगाती थंय बसलो. जुदेवाची पास्काची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपोंच आपणाशी येता ती पळयून ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक खावूंक पिवूंक खंयचें मोल उणें घेवचें ताची परिक्षा करूंक ताणें हें म्हळें. कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका सभाग दिलो. एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनाराचे उणें तांकां पावचे नात. तांच्या सिसा मदल्या एकल्यान आंद्रे, सिमांव पेद्रूच्या बाबान ताका म्हळें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उणें आनी 2 माचड्यो आसा, पूण इतल्या लोकांक एकूय पावता. जेजून म्हळें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसले, म्हणटूच लोक बसलो. दादले सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उणें घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलेल्यांक ते वांटले. तेच परी माचड्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितले वांटून दिले आनी ती दादोशी जातूच ताणें आपल्या सिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात. कांयच इबाड जावं नये. देखून तांचे खावन जातच सवाच्या 5 उंड्याचे उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्यो 12 पाटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणा लोकांन देखली. तेन्ना ताणें म्हळें, संवसारान येवचो आसा तो प्रवादी दुबाव विरेत असतो. ती येवन आपणाक बळान व्हरून राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोट सोडून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. पयलीं बाबानो, एक भोंवडेकार एका जंगलांतल्यान वचूंक ताका खोशी आसली आनी सोबीत झाडां पडोवची ही ताची खोशी. अशेंच तो जंगलांत भितर वचूंक भितर सरताच पयस जावन ताणें एक झाड पळयलें. सोबीत तांची पानां. ही पळोवन तो खूब खुशाल जालो आनी मुखार सरून चलूंक लागलो. चलतना वाटेर त्या रानान गावतालो मनीस ताची खोंप आसली तो ताका मेळ्ळो. ह्या भोंवडेकारान त्या मनशाक विचारलें, तें झाड खूब सोबीत आसा, ताची पानां भरपूर सोबीत. तेन्ना रानान लावलेल्या मनशान म्हळें, ही पानां आसा ती झाडाची पानां न्हय,
जाल्यार ते मूस तेन्ना हो भोवडेकार अजाप जालो. सारकी ती पानां कशी दिसतात झाडाची आनी सोबिताय वाडयतात ती पानां न्हय, अशें तूं कितें म्हणटाय? ताणें सांगलें, ते मूस झाडा सारके झाडाक चिकटून रावून ताची पानां भाशेन ती दिसतात. आनी खऱ्यांनीच जेन्ना तो भोवडेकार त्या झाडा लागीं पावलो जाल्यार ती पानां न्हय आसलीं, पूण ते मूस जावन आसले ते ताचेर बसलोले आनी झाडाक तांचीच पानां जाल्ले परी सोबिताय हाडटाले. दुसऱ्या उतरांनी झाडाक चिकटून ते आसले आनी झाडाची सोबिताय ताचोच कोर घेवन वाडयताले. तर विणी बाबानो, आमकांय एक झाड आसा आनी झाड जावन आसा आमकां स्वामी जेजू क्रिस्त. तातून रिगून रावून ताची सारकेली जावूंक आमकां जण एकल्याक आपुणूय आसा. सोमयान रिगून जशे परी सोमयाचे शीत सोमयान रिगले, पुनर्जीवन जातूच ताका बियान आसतना सगल्याक परगोटीत गेले. परगोडटना जायती पिडापीड आयली, पूण भियेले ना, थरथरले ना, कांपले ना, परगोटीत गेले. परगोडटना जायत्या लोकांक तांच्या जोम्यान भितर सरले आनी तिवूय सोमयाचो पाटलाव करून येवशितात आनी करतात ताका इमिटेट करून, दुसऱ्या उतरांनी ताचे भाशेन वागून, मागणें करून, ताचे दुदाची शिकवण जिवितान आपणावन, देवाच्या उतरां प्रमाणे चलून, उण्याचे बोंडेन भाग घेवन आनी आपल्या लागीं आसलें नासलें तें विकून सोमया भाशेन दुसऱ्याच्या गोरजांक ती पावताली. दुसऱ्या ताई दया दाखयताली, दुसऱ्या ताई मोग दाखयताली. ही तांची वागणूक सोमयातावन तांच्यांनी ओडून घेतलोली. भुरगीं बाबानो, आमी बावतिस्मा उदेशी ह्याच सोमयाची पाटलाव करा. म्हणटच आमची जबाबदारी ताका इमिटेट करूंक, ताचे भाशेन वागूंक, ताची शिकवण आमच्या जिवितान आपणावंक, एकामेकाचो मोग करूंक, गोरशे वतान पावूंक, गोरशे वताच्यो गरजो ओळखून घेवंक, जशे परी जेजू दुसऱ्याच्यो गरजो पार करून घेता आनी तांकां चोचोडता आनी तांच्यो गरजो शार्ती पावयता. ह्या आमी आयच्या शुभ वर्तमानान पळयता. आमी सोमया सारकी केन्ना जाता जेन्ना आमी ताका चिकटून रावता, ताका शेवता, ताका आमच्या जिविताचो माज करता, उड्याच्या रुपान आमी घेता. आमचे भितर सोमी येता आनी आमी सोमयाक रिगता. म्हणटच आमची जबाबदारी सोमया भाशेन वागूंक. विणी बाबानो, सोमी आमचो मोग करता. आमचे भितरलो कोणाचोच तो वेगळो चार करिना, कोणाकूच भायराय ना. आमचे भितरलो कोणूच इबाड जाल्लो ताका नाका. हे म्हणयता, एकूय उंड्याचो कुडको पिड्यार जावचो न्हय, एकठांय करचें. म्हणजे कितें? भायर वचचें न्हय म्हणजे कितें? एकलोय आमचे भितरलो पिड्यार जावचो न्हय. अशें पवित्र पुस्तक म्हणटा. आमचे माथ्याचे केंस न्हिदलेले आसा. सगळीं आमी सोमयाच्या म्हत्वाची प्रेशस आमी ताची. म्हणटच आमचे भितरलो एकलोय इबाड जाल्लो सोमयाक नाका. सगल्यांचो तो एक सारको मोग करता. म्हणटच आमची पातकी जीण सोडून सोमयाशी परतून ताच्या मोगान जियोवंक, ताकाच इमिटेट करून आमकां आयचो सेवादोर मुलो करता. तर विणी बाबानो, ह्या बलिदानान भाग घेतना त्याच शिसूक आमच्या जिविताचो माज करुया. उतरांतल्यान तो आमकां मेळटा, तो आमच्या काळजांनी भितर सरतात. ताचें उतर पदवीदार जिवितान नवसरणी हाडटा. ही वर्सां ती जाणव आसली देखून ती ताचो पाटलाव करतात. सोमी वेता खंय ती पार घेता आनी चलून वेतात पांय वाटेन. कित्याक वेताली? उतरान तांचे आत्म्याची भूक जेजून मारलोली. ताची शिकवणेक ती उक्ती आसली आनी उपरांत तो आपल्याकूच मोडून उड्याच्या रुपान
तो आमकां सोण एकल्याक दिता आमची कांय एकवटता. तर ह्याच बलिदानान तो आमकां मोडून आपल्याक दिता. ताकाच आमच्या जिविताचो मास करून ताचे सारकेली जावून ह्या बलिदानान आमकां कृपा आनी बळ मागुया. Kiथे galtai tiamulia, Kiथे galtai te kalse, Yadni baba chahata, Kiथे bedir dohortai, Kiथे galtai tiamulia, Kiथे galtai te kalse, Yadnik baba chahata, Kiथे bedir dohortai, Mosot mohanikur, Moshe kari chanimo, Mososunto sanidu, sublimoci cinata. म्हज्या भयणी बाबांनो, मोच्यानी तुमचें बलिदान सत पदवीदार देवबापाक मानता तशें जावं मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतले मेळमी आमच्या नाट्य पवित्र सभेच्या आदाराक सगळे सूर मानून सर्वेस्वरा आमच्या देवा, तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान तुवें मानून घे. तुवें आमकां फावो केलाय ती देणी आमी होगडाय ना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सलामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारूया. आमी ते सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक वासूया. होय अशें आमी करूंक पावूं. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा, सरकाली आमी तुका वाखाणूंक खबर. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपुन्नायेक पावलो. देखून पास्काच्या सदस्याच्या नादार उल्हास सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उंच तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांव घेता ताका जय, उंच तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच खोशेन कौश मारून सुसुत्वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर होची.
तेच बरें जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवास ती आपल्या सुसाक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें घेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे रगत, पातकाचे मोगसणे म्हणजे तुमचे पासून आनी सगळ्याच मनशां पासून तें वारून हे म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गोड परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सरवंडरा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समर्पित. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेत मागता. सर्वेस्परा आखे प्रिटमेच्या दिसताल्लोले तुजे पवित्र सभेचो अभ्यास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची दाखलूक कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुज्या पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माय सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन धर्मदूता आनी सर्व खाणी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर, बागेवन आग्नेस, बागेवन फ्रांशीक शाव्यार, बागेवन जुजे वाजा सांगाता ससनाच्या सुखान आमकां वांचवी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं, या जेजू सांगाता, या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेसून शिकवलेले प्रार्थना म्हणटाना आमी उदीक आनी उदीक ताका चिकटून रावून ताचे सारके वागून ताचो सुवावर फुडें व्हरूंक आमी शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बाबा सतीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोस आनी आमकां ताल्लें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गेच्या सुखांत आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी मोरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाठाय. कित्याक नाजगुती पदवी आनी महिमा तुजेच सासनाच्या सासनांत. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या बाबडकाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटी ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुवागी म्हाका खबरना पूण तुज्या एकाच पुराण म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडाची तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूंवर हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवूंक आशेतां. ही घडये तुका हांव संस्कारान घेवूंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण बाबार्थान समजून हांव तुका हेगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजी कडसून वेगळो जावन कधीच म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, दोयेन तुवें आमची सोबण केली. दयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सडयलें, तशींच ताच्या पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या श्रमिया करपी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सब पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे पळोवकार. खेरीत मागणे. सर पदवीदारा आनी काकूसरा देवा, तुजी आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक काल कोसतवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती तूं कोनवलायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेज पिडा निरंतर काल येवूं हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक पावती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वाशीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक खोर्चेच्या बरेपणा खातीर पावती पावलां मारून तुजी सणवाईन उजवाडाय.
जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं Amen. Jesu Christusie, Aidor curpece, Varai tuci curpa, Ritia carsat moja, Cor calis moce, Cor tuja calsasat. Shandalo, Anglicaice.
मोगलाचे सूत उंड्या रुपान लिपलेलो आमचो सदोद्दार तो एकलोच आमचो सोनी तो एकलोच आमचो बोनी एकलोच आमची जिवीत ह्या वळखून घेता सगळे कार्तिकाये भावाला आमच्या काळजा मनाचो नमस्कार आमी तुका दिता. आमी तुका अर्थ दिता जेशू काळ्याच्या दिसा खातीर तूंच आमकां राखताय सांबाळटाय तूंच आमकां तुज्या मोगान पोसताय हे पिडीक लागून जायते जाणांक फाल्यांचो दीस मेळना जायते जाणां ही पिडीक सांपडलेली जिविता मरणा कडेन झुजतली नको कितें जाय कितें कांय भावनिकांची गोरची हुसक्यान आसता ह्या सगळ्यांच्या भावा भयणांक तुज्या हातांत घालतना तुजी गोटाय तुजी कृपा तुजी पेटोवणी ताका मागता आसतना तूं आमचे सगळें दयाळ आसाय. ह्याच्या दिसा तुज्या मुखार तुका अनुभवूंक तुवें आमकां कृपा दिल्या पवित्र दिसाची भेट आमी मेळयल्या. हे घडयेक आमी जिवी आसा ह्या मोठ्या रुपान आमी तुका अनुभवता ही सगळी तुजी कृपा तुजो मोग तुजी दयाळाय खरेंच आमकां आमचें म्हणटात तें कांयच ना सगळें तुजेंच हेंच तुजें शीस ओळखून घेवन जियेलें ते फकत तुजे खातीर जियेताले आनी आख्खें जिवीत सगळें तुज्या हातांत सोडलेलें ते तुजेर पातयेवन आपलीं पावलां मारताले देखून जेन्ना ताका आज कोणीतले सोडले मार घालून धमकी दिली की तुज्या नांवान कांयच करचें न्हय म्हूण ते खुशाल जाले तुज्या नांवाक असो आपणाक बेमान भोगूंक मेळ्ळें म्हूण ते आनंदीत जाले आनी तूंच तांची धादोसकाय खुशालकाय देखून देव मंदिरांत घरांनी तुजीच बरी खबर ते परगटीत रावले मोगलाचे सूत असलोच भावान आमकां हे दिलें उसके विणे फकत तुजेर पातयेवन जिये तुका जर आमी आमच्या जिविताचो माज केला जाल्यार सगळे आमच्या जिवितांत घडटा ते तुज्याच मोगान घडटा म्हणून तूं घेवन तूं आमचे बरोबर आसा
सुखान दुखान पिडेन भलायकेन जे भाशेन शिस्त सगळे वेळार तूं तांचे सांगात आसा म्हणून खात्रेन जियेताले. आमचे घडीमध्ये कसलीय परिस्थिती आसले ह्या वेळार आमी पिडेंत आसा पूण तुजें आसलें सगळें बरोबर. तूं आमचे बरोबर आसा. तूंच आमकां राखता आनी सांबाळटाय आनी पिडेंतलो तूं आमकां निवार करय. असल्या तीन भावंडां जियें आमकां आदार कर. तूं हुस्क्यान भरलेलो देव, ह्याच खातीर आमी शेवटलो मनान पळयता तुज्या फाटल्यान इतली व्हडली पोरजां तुका ताचे चुरचुरे दिसता. न्हूच फकत तांच्या पोटाची पूण तुज्या आसल्या उद्देशीक उतरा उद्देशीक सगळे तरेची भूक तूं मारलाय. ती धादोशी जाता, घोटायेन भरता. मुखायली पावलां मारून ताका आतां बळ मेळना. ती निराशी जाल्ली फुडें जायत पासार जाल्ली, अस्कोतायेन पडलेली. पूण आतां तुज्या आसण्यान तुज्या उतराक तुवें दाखयलेले दयाळ कृपेंतल्यान तूं ताका मजबूत करता. सगळे तरेची भूक तूं मारता. उदार दयाळ मोगाळ देव तूं. मोगाळाचे हे समजून म्हाका आदार दी. तूं देव सगळे तरेची भूक मारपी. हे पिडयेन कश्टावतले फुडें जायत्या जाणांक फुडें पोटाची भूक लागता. कांय जाणांक दुर्बळ गरिबी हे भुकेन वळवळटात आनी कितले जाणां कडेन मरून गेल्यात. तांकां कडेन जेवण खाण सारकें मेळूंक ना. भुकेन कितलेच जाणां कितली वाट ती चलून आपल्या गांवांघरा वचूंक आशिल्लीं. आमी जें कितें टिवीचेर आनीक मोबायलाचेर पळयता पेपराचेर वाचता तें सगळेंच म्हणून समजूंक जायना. तें कितें दाखयतात तें थोडे फावटी फकत आपणाक बरें दिसता तें वा आपणाक जाय तें थोडे पॉलिटिकल प्रेशर आसलेले फुडें फकत ताचे हेतू आसा. पूण सगळें तूं एकलोच जाणा. कितले जाणां कडेन आज भावनीक भुकेन आसा. या सायकोलॉजिकली मेंटली इमोशनली हंग्री. मदीं करून जी आमची भावां भयणां जी कश्टावतात तांची फॅमिलीचे वांगडी. So many of them are anxious, worried, depressed, maybe feeling lonely. And lockdown जालेले फुडें कितले कुटुंबान कितले आमची एकसुरी आसा. थोडे कडेन फकत जाणटी खूब आयला घरांत. कांय घरांनी कोणाचो घरकार मेला घरकार एकलीच. थोडे भुरगीं भायर आसात कोण भुरगीं ना. थोडे घरकार मेल्यात घरकार एकलोच ताची भुरगीं भायर आसात. कितले जाण आमचे फिरतोजेत पासून फ्लॅटांनी
तीसकोर एकटीच घरात कितल्या कडेन आमचे तरणाटे फ्रस्ट्रेटेड जातात. भुरगीं पासून कडेन बेजार जातात. आवय बापाय कडेन ती बगर बगर त्रास करतात. वॉट टू डू? आय एम फिलींग बोर्ड. वेगवेगळे तरेचे प्रश्न आमचे. आयज आमकां जावं दिसाची भेट जावं दुसरी मागणी फुडें टिवींतल्यान मोबायलांतल्यान आमकां पळोवंक मेळटा. बट फॉर मेनी पीपल दॅट इज नॉट इनफ. आमी आमचे कडेन घडटा ते भाशेन करूंक सोदता, पूण जायते जाणां तरी उद्विग्नतायेन भुकेल्यात. बलाचे सगळे तरेची भूक एकलोच ती भागयता. एवढं घेऊन आम्ही आमकांच तुझे स्वागत करता. सगळे तरेची भूक आमची दोळ पडटा. आमची भूक तूं एकलोच मारूंक शकता. हे परिस्थितीन जे भाशेन आमी आमचो भावार्थ रावंक जाय, आमी तुका चिटकून रावंक जाय, आमी आमकांच समजूंक जाय, तुजी खुशी ओळखून घेवंक जाय. कशे तरेन आमी घरांनी आसतना हे परिस्थितीन जागृत रावंक जाय, धादोशी आसूंक जाय, शांतीन खुशालकायेन जिवंक जाय, हें तूंच आमकां शिकयलें. मोगडाची शेवटची मागणी सगळ्या खातीर आमी चालू दवरता. हे पिडेक सांपडलेल्या बाबा भयणांक तुजी बेकवणी मागता आसतना तांच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक खातीर गोड पिडेक सांपडलेल्या बाबा भयणांची सेवा चाकरी करतली सगळीं तुमचे नाट्यूचे वाटेन एकामेकाक आदार करतली जायतीं जाणां आसात. जायतीं जाणां दुसऱ्यांचो हुस्को काळजा मनांत दवरून ती ताची सेवा करतात. जावं तो भाजी पालो विकपी, नुस्तें विकपी, दुसरे गरजेच्यो घरांतल्यो वस्तू विकून आपलें दुकान उक्तें दवरपी, जावं फार्मासीन काम करपी, वखदां हाडून दिवपी, पावोवपी, दोतोर नर्सी, सगळे हॉस्पिटलांत वावर करपी, आमचे पुलीस भाव भयण सगळ्यांक जाका जबाबदारी आसा. एकामेकाक आदार दिवन वावरतात. आमचे खूब आशिर्वाद घे. आमचे कितें नेम कायदे आमकां अजुनूय लागू जातात ते बरे भाशेन काडून आमकां आदार दी. Help us, Lord, not to take things for granted. जायत्या जाणांक तोंडाक सारकें मास्क घालीन आसतना भोंवतात. ताचे लागीं विचारलें म्हणटात कांय नाका फादर, सगळें बरें आसा न्हू. आमच्या गोंयांत केसी मेळोंक ना, कोण मरोंक ना. मोगडाचेर असल्याची नातनी आमकां कुशीन दवर. एकामेकाची सुरक्षीतपणा खातीर आमकां बरी इल्लो सॅक्रिफायस करचो पडटा. आजुनूय कडेन सोशियल डिस्टन्सींग करचें पडटा. थोड्यो बऱ्यो वस्तू, बरी मौजां, सेलिब्रेशन्स उणी करची पडटात. तें करूंक एक हेतू आसा, तें समजून घेवन आमकां आदार दी. आमच्या गोंयच्या भाव मोठी वेल्यान गोंया पावल्यात
पूण ताची सुरक्षा हाचे वयर बरेंच मोगान ध्यान दिलां काय दुसरे आमच्या बोटीचेर भाव भयण आसात ताचे विशीं आमचो हुस्को कितें सरकार खंयचे वाटेक कसलें जैत म्हूण सांगूंक सोदता काय एकामेकाच्या बरेपणा खातीर जेजू भाशेन आमी वावुरता काय मोगळ्याचें help us to be genuine, to be sincere, to be hardworking. आमच्या सरकारी वडिलांच्या हातांत जायते अधिकार आसात तांच्यांनी जायते बरे निर्णय घेवंक येतात आपणाचें चिंती नासतना आपणान केला हें जैत म्हाका मेळूंक जाय कसली पदवी कसलें व्हडपण सोदिनासतना सगळे चांगले करचे खातीर वावरून तुज्याच पवित्र आत्म्याची उजवाड कर मोगळ्याचें आमी आमकांच तुजें स्वागत करता आमचे खोश आमचे दूख आमच्यो अडचण्यो सगळे तरेची मागणी बरेपण आमचे दिनवास सगळे तुजेच कडल्यान आमकां मेळटा वळखून घेता हे आमचे इगर्जेक तुज्या हातांत घालता दरेक कुटूंब आमी तुका भेटयता ह्या वेळार ह्या मागण्यांचे रितीन माटो घेतिली तांचेर तुजो आशिर्वाद कर जाणे कोणें आपणा पासून आमकां मागून विनंती केल्या त्या बाबा भयणाची मागणी आमी तुज्या हातांत घालता तूं एकलोच आमची काळजां मनाक ओळखताय जें कितें तुजे कुशेक आमकां मेळूंक जाय तें आमकां फावो कर आमी आमच्या आवय बापायक पासत बाबा भयणाक पासत आमच्या घरच्या पासत फामिलीच्या वांगड्या पासत सगळ्या दायऱ्या पासत इश्ट मित्रां खातीर आमच्या शेजाऱ्या खातीर आमी मागता बापा संवसार आमी तुज्या पांयांचेर दवरता वेगवेगळ्या देशांनी हे पिडीन कश्टवतल्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांक तांची सेवा चाकरी करतल्या त्या देशाच्या फुडाऱ्यांक आमी तुज्या हातांत दवरता मोगळाचे जून गोंयचो आनीक एक दीस तुवें आमकां फावो केलाय जें कितें आमी करचें आसा तें मोगान करून तूंच आमकां तुजो हातांत दी रस्त्यार चलतना भोंवतना तूं आमकां राख आनी सांबाळ जी सुरक्षा घेवंक जाय सुरक्षा घेवन आमची मनां वचवाडी हे परिस्थितींनी ताका वावर करून भायर सरूंक जाय कोचेरींनी वचूंक जाय जावं आपली दुकानां आपली दवरूंक जाय ताका सगळ्यांक तूं राख आनी सांबाळ आमची दुर्बळ भाव भयण घर नासलेली खावंक पिवंक सोदतली दोळ्याय ताची सेवा चाकरी करच्याक आमची मनां उजवाडाय सगळे आमी करूंक पावतले जेन्ना तुजें आसमें आमचे भितर आसा आनी खात्री आमी घेता तुजो आशिर्वाद आमकां गरजेचो आनी महत्वाचो तुज्याच आशिर्वादान आमकां भर सगळ्या तुज्या मोगान आमकां राख तुज्याच पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमकां चल.
संस्कारातल्या परत्या साष्टांगी नमन करता सोडून देऊन आदल्यो रिती सेवा दवरून नवो दवरता स्वयंवाचे विशयाचे Gospodar tuta moga tirvador amso afar soy morte vishoy dinar pridicha papakamcha zoy divon mudatacha Murgutun karzam tohonan Bundaya wakanonya Upsolya vata chemodlo Mogacha povitratmya Samsarto kante Mandya sasna sasna Amen. Prathuya Deva Ika ojapaच्या संस्कारांतुयम काच्या कुष्ठावन्ना चोगडास कडून धोरला तर तुझ्या मासा रक्ताची पवित्र गुडाची भक्ती करू आणि यावर मी तामनासना तुझ्या सवणीचं फळ बघू काम बघू तू सोची येता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना